जेजू मनशाकुळाचे बचाव खातीर तुझे स्वतंत्र तुवें मोकळाक आनी आमकां ओपन दिलें अशें तुजी कूडच आमच्या कसो समर्पिली आनी एक कडेन हांवें म्हजेची चिंतून बसचे प्रास हेरां खातीर हांवें वावरून हेरांच्या बरेपणा म्हाकाच हांवें समर्पण दिवपाचा प्राण करता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येशू क्रिस्ता. जेजू तुवें तुका द्वेषितरांचो मोग केलो आनी तुजो जीव सर्वां पासून भेटोवन दिलो. हो खऱ्या भक्षणाचो आनी त्यागाचो मोग हाचे प्रास तो मोग दुसरो ना. जेजू आमच्या दुस्मानाचो येरकी मोग करूंक आनी गरज पडा जीव पर्यंत दिवंक आमी तयार आसा शेकर. सोम्या काकुळ तुमची कर. आमच्या समेत येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वर तुमचे सवय आसो. मोगा जन सिस्टर हिल्डा फर्नांडीस असो भाऊ लुईस फर्नांडीस आदल्या महिन्याच्या फेब्रुवारीच्या 22 तारखेर कॅनडात देवाधीन जालो. याच्या दिसा असो प्रत्येक जाण उडास काडून वीस करीत असताना आम्ही सत्तर आणि सेवकाचो मोगाची हांगासर हजर आसा. तशेंच 3 वर्सां आदीं तशी इल्ल्याची वनी बर्ना फर्नांडीस ती देवाधीन जाली. तिचो उडास काडूनाच्या दिसा 20 वर्सांचे जावन आसा. इंग्लीश भाशेन एक सांगणी आसा, लव नेवर डायज. मोग म्हणटा तो मरना, मोगाक मरण ना. मोगाच मनीस लागीं आसूं पयस आसेत, गांवांत आसेत परगांवांत आसेत ह्या संवसारांत आसेत ना आसेत तरी पूण आमच्या मोगांत तो मनीस सदांच जिवंत आसा. आमच्या एकवटांत सदांच तो जिवंत आसा. आमच्या उडासांत तो बिलकुल मरना. सदांच आमकां तो ताचो उडास जिवंत आसा. नासल्या मोगान तुमचो भाव हांगासर जाल्ल्यान सकडांत मोगाचो तो आजून जिवंत आसा आनी ताजे पूण तुमी सकड हांगासर हजर आसा. लुईस आनी लॉर्ना दोगां जाणांय आमकां जिवंत आसा. आमच्या उडासान आमच्या मोगांत आनी आमच्या एकवटांत तो आमकां वाचूनय देवाकी मोगाचो जावन आसलो. आनी ताका बली भेटयल्या. ताणें म्हळां, हो म्हजो देव, हे इस्रायेला, तुका इजिप्तांतलो भायर काडिल्लो तो सर्वेस्परान मेळचेक म्हणे. ही गरजा कितल्या धरून कर्जाची म्हणून हांवें पळयला. म्हाका म्हजे इतल्याक सोड. म्हजो क्रोध तांचेर पेट्टलो आनी तांकां त्रासितलो. पूण तुका हांव एक व्हड रास करतलो. मोइजेन सर्वेस्परा आपल्या देवा लागीं प्रार्थना म्हळें, सर्वेस्परा, तुजें व्हड सत्तेन आनी व्हड वंगातान तुवें इजिप्तांतली भायर काडिल्ली प्रजेचेर तुजो क्रोध कित्याक पेडसो करताय. दोंगरा वयर तांचो संसार करचे खातीर आनी तांकां पृथ्वे वयली काडून ताचें निसंतण करचे खातीर ताणें तांकां फसून भायर काडली. अशें इजिप्तागरांनी सांगून तुवें तांकां कित्याक सोडचें. तुज्या सेवकांचो अब्रामाचो, इसाकाचो आनी जाकोबाचो उगडास दवर. तुवें तुज्याच नांवान शपथ घेवन तांकां वाचयले. आकाशाच्या नखेत्रा परी हांव तुमची संतत पळयतालो आनी हांवें बसयिल्लो हो सगळो देश तुमचे संततीक हांव दितालो आनी सदांकाल तो तांचें दायज जातलो. देखून सर्वेस्परान Servisfor musoguri, kains maka unina. Pasvo saramentadei, tu maka vishiv dita. Prashant kasashi, maka tu apon vorta. Mucha chivak novyai, गटाय दीता.
सर्वेश्वर तुमचे सवय असो सुवांप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता जेजू येऊन भोवताना लाजार आनंद 4 दीस जाले म्हणून ताका कळीत जाले बेतानिया जेरुसलेमाक पयस नातले सुमार 2 महिना भितर आसले म्हणजे शहराचे सवार सुदेव मार्ता आनी मरियेक मेळून तांच्या भावाच्या मरणा उपरांत तांकां बुजवण दिवपण आयिल्ले जेजू येता म्हणून आयकतच मार्ता ताका मेळून म्हण फुडें गेली पूण मरिय घराच रावली जेजू पळोवन मार्तान म्हळें सुमया तूं हांगा आसलो जाल्यार म्हजो भाव मरतो नासलो पूण आतां जाल्यार देवाला आमच्या अपराधा खातीर सांबाळां सांगचे प्रमाणे आमच्या अपराधा खातीर ताका मरणाक वळख केलो पूण आमच्या नियतपणा खातीर ताका देवान पुनर्उठयला आमी कोणी नाच जावन नजो हर एकल्यान सर्गींचे राज जोडीचे म्हणल्या खातीर ताका जेजूक मरल्यांतलो पुनर्उठयला तो जावन आमचो भरवसो जेजू जावन आमचो भरवसो जिवनपण आमी कोणी पळोवंक ना सांबाळ सांगता आमच्या दोळ्यांनी आमी पळोवंक ना आमच्या कानांनी आमी आयकूंक ना आमच्या काळजांत तरी ना कित्याक म्हळ्यार मेल्लो मनीस कोणीय थोडो जिवन जावन आमकां येवन दिश्टी पडोवंक ना जेजू त्या शिसांक दिश्टी पडिल्लो शिसांनी पळयलें आनी जो बरयता म्हज्या खुद्द दोळ्यान पळयलें हांव तुमकां सांगता तांच्या खुद्द दोळ्यांनी जेजू जायते फुडें पुनर्जीवन जाल्या उपरांत दिश्टी पडोवन शिसांक सवार मोठी दिश्टी पडोवन दुसऱ्या संदर्भांनी आपूण जिवन जालां ह्या संवसारी जियेल्लो चारित्रीक जेजू आपुणूच आपूण जिवन जावन मरण भस्म करन आपूण मरणाचेर सैत गेलां आनी जेजून सांगलें ती उतरां हांव तुमच्याक पयलें वता हर एकल्याक तुमकां एक जागो तयार करूंक सर्गींच्या रथाक हर एकल्याक आमकां एक जागो तयार करूंक आमच्या की पयलें जेजू पुनर्जीवन जावन आमकां हर एकल्याक बरोवसो जाल्यार मरण करता न्ही मरण ना आमचें अंत न्ही हर एकल्याक आमकां एक पुनर्जीवनपण आसा ससनाच्या जिवितांत वांटो दिवून मागता बापा आमचे मागणे आयक मोगळा बापा आमकां सर्वांक जिविताचें देणें दिवन तुज्या अमर जिवितांत आमकां भागीदार केलाय ह्या जिविताचें मोल समजून सदांच तुजे ते उपकारी मनान जिवन आमकां कृपा दिवून मागता गोडमोडताय आमची मनां वंश बारताय वेगवेगळे सुगंध वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या सुवेवरवीं शासनाचें इनाम आमकां दिताय त्याच जेजू उद्देशी घेवन तुजे निसर्गीचो सगळो करता तुजी खूब महिमा वाखणटा तांचे सगळे आमचे हिताळे घडोवन आमी तुजी स्तुती करिता ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समजून घेयात आनी हांतल्यान पियेयात
ही म्हज्या रक्ताची फ्रांस नव्या आनी ससमी पेरडाचे मेरड आत्म्याचे बक्षाने मेळच्या तुमचे बसो आनी समेस्त तुमचे बसो हे वारो करेन हे म्हज्या उदासाक करा. आमच्या भाग्यवान बाप्पा चरण आमच्या गोडी बाप्पा आणि सगळ्या जगतीवर का बराबर तिखा किती मोगार पडय सर्वेश्वरा तुझ्या साखरा जोवीस आणि साखर निवारणाची खापर कर तांकां ह्या संवसारांतल्यान तुवें आपणलेली जशें कोणी स्नानावर बिंतेचे बराबर तुमलेली तशें ताचे बराबर ते पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो दिवस करून मेले आमच्या भाव भयणीची खापर कर तांकां तुजे इश्टरातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पलसडीत मुखामळ पळोवन फावो कर आम्हा समेस्ताची दया कर म्हणून मागता पार मेळी देवाचे माये सगळी सांजून जैतीच्या पती भगवंतांबूर सरखाडी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर सस्तांच्या सुखांत आमकां वांटली जसंता तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Jesu sanata, Jesu kai, पवित्रात्म्याच्या एकपणा सर्व पैदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. तुझ्या घरात तुवें वांगो दिल्लो तशेंच आता ह्या संस्कारावरवी तांकां निर्मळ करून जेजून जोडलेले सगळीचे शांतीन ससनाक तांकां वांटो दी म्हूण आमी तुजे रगे परतून मागता क्रिस्त आमच्या सुमेवर वय. सर्वबुद्धिदाते बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद करूं क्रिस्त शांतीन तुमकां धाडटा. बोसा 이것을 배워보니 मोगाचलो येदोळस्य आम्ही देवाने लुईस आणि श्रीमती लोना फर्नांडीस हिच्याकडे हांगासर पावल्या ह्या कार्याक तुमकां समेस्तार सिसेरीडाच्या नवी बरो उपकार मागता. आता सिस्टर वेरोनिका आगाची पवारीची वडील तिने मुखार येवचे आणि आमचे फिरगल दिव्या आणि बाप चार्ल्स सुदाना ताणे समेत बापानो तशेंच बाप चार्ल्स सल्डाना म्हजी वडील सिस्टर वेरोनिका सुदाने आनी सांगात्यानो म्हज्या कुटुंबाचो तशेंच या रायवंताच्या घरात आसल्या सग निवासिनो आणि म्हज्या मोगाच्या फिरगसदारानो वय आज तुमी सर हांगासर येवन म्हज्या भावाक लुईसाक आनी ताच्या पत्नी लोनाक ससनाचो विशय मागल्यार तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. हांव सुखनाक जिवंतपण आनी जीव जो कोण म्हाका सतमंता तो मरत जाल्यारय जियेतलो. जुवा वांजल 11 अध्याय 25 आनी 26. म्हजो भाव लुईसाक श्रद्धांजलीची 2 उतरां उलोवंक हांव अपेक्षितां.
म्हजी आवय बापूय देवादीन बाप्टिस्ट आनी स्टेफनी फर्नांडीस तिनूय गोळी आमचो निवास आशिल्ले. आमी 4 चलके आनी 4 जाणां चलयो. तातूंत म्हजी मालकणी भयण रिटा, सिस्टर लिलियन आनी हांव मिशन सिस्टर्स ऑफ ॲडमिट मेळान धार्मीक भयण जावन सेवा दिवन आसा. लुईस जुलय 25 तारखेर 1941 इसवेन जल्मून ताचें प्राथमीक शिक्षण किनीगोळी सेंट मॅरीज प्रायमरी इस्कॉलांत जाल्लें. हायस्कूल बॉम्बे सेंट इग्नेशियस हायस्कूल जेकब सर्कलांत जाल्लें. ताचे नंतर गोरेगांव सेर्वालो. हाका मार्गदर्शक जावन आशिल्ले ह्याचे फिगरीचे फादर जुझे आनी फादर आंतोनी डिसोजा. 6 वर्सां लुईसान कार्डिनल वालेरियन पेशियस आनी ताच्या रेक्टराच्या सलायकार सेमिनारीत आदेश मागून कुटुंबाची जबाबदारी ताणें घेतली. सुरवेर बॉम्बे प्रिंटर्स आनी उपरांत बॉम्बेच्या प्रख्यात वकील प्रेसांत उन्नत हुद्द्यार आसून आपली सेवा आर्पिल्ली. ताचे नंतर मुंबईन अंधेरी इंडस्ट्रियल एस्टेट अप्रेंटिसवंत उद्यम 3 कॉइन्स प्रिंटिंग प्रेस उद्देकर लगभग 20 वर्सां उत्तम रितीन ते चलोवन गेले. आपल्या 21 वर्साचे मंगळूर वळणीच्या लॉनालेको कडेन लग्न जालें. ताका 2 भुरगीं. ऑल्ड्रीन लग्न जावन कॅनडांत वस्तीकरण आसा. दूख प्रेमा फाटल्या 5 वर्सांनी कॅनडांत जावन सिंगापुरांत आपल्या कुटुंबासोबत जियेता. वय हांव लुईसाची व्हडली भयण जावन आनी म्हजेर विशेश मोग दाखयलो आनी हांवें समेत विशेश मोग म्हज्या दुसऱ्या भयणी आनी भावांक आनी कुटुंबाच्या भलायके विशयान सलाह आनी सेवा दिल्यात. हांव एक नर्स जाल्ल्या निमती हर एका गरजे आनी आकांता वेळी ती म्हाका संपर्क करतली. म्हाका म्हज्या वडिलांक मारिफात तांची सेवा करूंक परवानगी मेळिल्ल्या खातीर म्हज्या सर वडिलांचो मनपूर्वक उपकार बावगता. सेटल जाल्ल्या वरवीं विदेशाक तो केन्नाय वचोन नासलो. त्या निमती म्हाका आनी म्हज्या भयण सिस्टर लिलियनाक 2 कोटी कॅनडांत, दुबय आनी 1 कोटी सिंगापूर वचोंक तांच्या भुरग्यांनी स्पॉन्सर केला. फाटल्या 3 वर्सां आनी मार्च 18, 2018 लॉना कॅन्सर पिडेक वळख जावन जातली. ह्या वेळार संपूर्ण देदस्पराक जालो लुईस आनी ताची भलायकी समेत बिगडून आयली. अशें फेब्रुवारीच्या 22 तारखेर काळजाच्या मॅसिवेटाक देवादीन जालो. मोगाच्यान निमाणें हें हांव सांगपाक पळयता की म्हजो भाव लुईस संवसाराक अंतर जाली. ताचो मोग म्हज्या काळजान
शाश्वत आणि आमच्या कुटुंबाचेर वाडगेली जबाबदारी आपली कोणाय ती मौन उकळी नासतना अंकित वयर मग सलाह सूचना दिवन ताजो शिकवण करतलो वयर ताच्या मरणांत वाली आमच्या कुटुंबाक दूख बघता वयर तरी ह्या संदर्भात त्याच्या भुरग्यान आळबीण प्रेमा त्याच्या कुटुंबाच्यान देव राखून व्हरून दी सांबाळून दी हा दिवस तुका बाबा लुईसा हा दिवस लोना ससनाचो विशय दिकांका He was a very good altar service server and a regular in going for mass. He was very good at Hindi and in school he got a scholarship for the language. He was very helpful. He helped a lot of boys in our area in getting a job in a place where he was working, Vakil and Sons. That way, he was very helpful in the parish and very close to the parish priest, Father Marcus. This is all that I have to say. May his soul rest in peace. Thank you. I knew Bruce Uncle and Lona Auntie from very young age. Their family, his son, Alvin and Prema. I still remember those days when I used to study in Holy Family School when I was in the 4th standard. And we had Uncle's press was 3 points just next to the wall of our school. I used to love to actually finish my school and run to his place. I mean, he was a great dad, a great friend, and a very, very understanding person. Those days when I used to be after school going to his printing press, he used to teach me about a little bit about printing. I used to spend time studying there in his printing press, and then he used to take me home. I mean, Lona Auntie, I mean, she was like more like a mother, you know. I mean, the best of the food, the best that I could play with Aldrin and Prima at that age. Slowly and steadily, I mean, after my schooling, I moved to boarding at Mount Abu. Aldrin was also there. But that was not for many years. I came back again to Holy Family. But still the love and relationship between me and my Louis uncle and Lona Auntie was great. I mean, I was very close. He would always tell me, until date, until I met him last 2 years back, he still didn't forget my name, the love, the fondness which I had for him and he had for me. Unfortunately, I had to move different places for my job, for my schooling, for my college. And Uncle was moving off to Canada and he was staying in Mani. Somewhere we couldn't just meet up. But yes, of course, family and friends, I'll tell you, the best uncle which I've ever met to spend my life, and the most amazing auntie and most amazing family and my cousins, which I've actually been with them. May their soul rest in peace and may they always live forever. Thank you. त्या भावाच्या आत्म्यात आणि भाऊजीच्या आत्म्यात शांती मागच्या खातीर देवाचें बलिदान पेटयल्ल्या बाब चार्ल्स सल्दाना तशेंच आमचे ब्रिगस ब्रिगाद मोगाळ वॉल्टर मेंडोन्साक देव बरें करूं म्हणटा. आज ह्या सकाळी हांगासर म्हज्या कुटुंबाची वाड्यार लोक किरिकोळी किरे बुद्यावार पलाडका तावन हांगासर येवन पावल्यांक तांकां देव बरें करूं म्हणटा. ह्या संदर्भात प्रत्येक जावन देव बरें करूं म्हणटा म्हजे सुपिरियर सिस्टर वेरोनिका आनी सर दर म्हयन्याक प्रत्येक जावन आमची लक्ष्मी सिस्टर जीसस एंड मेरी कॉन्वेंट
वडील सिस्टर बरेड्डी आनी हांगा तांचो उपकार बावडटा. तशेंच म्हज्या वाड्याकारांचो पिरगसकारांचो हांगासर येवन ताच्या आत्मीक शांतीक तांकां आत्मीक शांती मागल्यार सर्वांचो हांव उपकार बावडटा.